योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन. आमी शेतकार, आमकां शेत रोवपाक जाय. आमचे प्रश्न सुटावे करून दियात न्याय. सांगेच्या शेतकारांची सरकारा लागीं मागणी. ऊस शेतकारांचो आंदोलन दुसऱ्या दिसाय चालूच. गोंयांत 6 आनी 7 जानेवारीक पडूं येता पावसाचो शिवर. फुडले 3 दीस तापमान उरतले सामान्यच, मळब आसतले निवळ. टाय ब्रेकर फुटबॉल सर्तीत सड्यावयलो फारिया स्ट्रायकर्स पंगड थारलो जैतिवंत. ब्लास्ट बॉयज ऑफ ओरुले आनी बेलाबायन केल्ले सर्तीचे आयोजन. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राजकारण करपाक आमी आंदोलनांक बसोंक ना. आमी शेतकार, आमकां शेत रोवपाक जाय. आमचे प्रश्न सुटावे करात. आमकां न्याय दियात. सांगेच्या शेतकारांनी सरकारा लागीं मागणी केल्या. त्याच बरोबर तांचे प्रश्न सुटावे जायना जाल्यार ह्या आंदोलनाची झळ सोंसपाक तयार रावात. ऊस उत्पादक शेतकारांनी शिटकावणी दिल्या. सांगेच्या ऊस उत्पादक संघर्ष समितीचे आंदोलन दुसऱ्या दिसात चालूच आसा. आमचे प्रश्न सुटावे जायनात तो मेरेन आंदोलन कशेच फाटी घेवचे नात. शेतकार हे फावट आपल्या मागण्यांचेर ठाम आसात. पळयात. बेगिनच्या बेगीन येवन आमगे उतर दी आनी ह्या लोकांक आमकां म्हणजे हो प्रश्न आहा हे डिमांड जे आसा ते आमगे सॉल्व कर. आनी आमी तुका सदां तुजी साथ आसतले हें आमगे आसा. पूण जर लोक चड टायम लोक जर चिडकले जाल्यार मागीर कितें जायत म्हाजी काही फोटो उडपाना. पूण ही पाळ हाडपा जायना अशें म्हणून मुख्यमंत्री हेका सांगपाक ना. तर आमगे बाबू कवळेकर म्हाका सांगलें की आमी मंगळारा वचून मंगळारा वचून आमी तेजे फुडें एक आपूण एपॉयंटमेंट घेता, मिटींग करुया. आतां नवीन कमिटी जाली ती आमची जी मिटींग करुया अशें म्हणून म्हाका सांगलें. आनी सर म्हळ्यार म्हाका देवळी फाटल्याच्यान सगळें करपाची म्हाका हें संवय ना. म्हाका सगळ्यांची उजीर जावपा जाय. म्हाका सगळ्यांची उजीर जाय. सर तुमी थंय मिटींग येता एक 5 मिनटां काड आनी तुमी सांगया आनी लोकांक उजीर करा. म्हाका थंय डिसिजन केलो. तुवें एक सांगलें तेणी एक लोकांनी जर सगळ्यांनी जर हय म्हणलें जाल्यार तेजेर हांव एग्री आसा अशें म्हणून हांवें ताका उतर दिलां. 70च्यान येवन गेले, काणकोणच्यान येवन गेले, तशे लोक येता. आयज म्हळ्यार येयल्या अशें काले भागां हे बाबा आमगे क्वेश्चन घालता हो सगळो उसाचो धंदो तोवूय लोक येता. प्लस आमगे धरणगस म्हणून येता. तरी कसान ऊस नासलेल्या हितचिंतक येता आनी ते येवपाक तयार आसा आनी ते येतलेय बी. एक आमी जर तांकां सांगलें बाबा तुमी सगळे या म्हळ्यार पूण तितलें आमी करपाना. पूण शेतकरीच म्हणून आमी रावले कडेन इतर आमी लोकांक तरी कोण केला पूण ते कोण येवन आमकां सपोर्ट करता. करूना ते संघटने विरुद्धान भायर काडा. कित्याक आमगे विचार करना त्या भितर कित्याक लागून 3,000 2,00,000 बांधणी केल्या ती आमकां संघटना नाका रे. आमकां तांकां भायर काडा. ते संघटनेक गरजूच ना. डिस्क्वॉलिफाय संघटना सगळे शेतकरी जर सांगता ना जाल्यार आमकां लोकांक सांगता ते बाबा आज एकलोय संघटनेच्या मुदी हांगा हजर ना. जी जेन्ना संघटना जेन्ना लोकां आपयताली प्रत्येक लोक थंय हजर जाताले. आज शेतकऱ्यांनी प्रश्न शेतकऱ्यांनी उचलून धरलो आसा. पूण संघटनेचो एकलोय पदाधिकारी हांगा हजर ना. आनी तो संघटनेचो अधिकारी जसो सरकारान वागता. हांव म्हणटा कितें जो मनीस सरकारान भितर आसा म्हळ्यार सरकारान तेणें आतां भितर इन्वॉल्व जाला म्हणटा तेणें संघटनेक जबाबदारी सोडली काय कितें असो एक प्रश्न जाता. त्या खातीर हांव सरा कडेन विनंती करता की ती संघटना जी आसा ती त्या कमिटींतल्यान भायर काडपाची. सगळ्या मान मरते गरज आसा तेंची भितर. शेतकी मंत्री बाबू कवळेकरान शेतकारांची भेट घेतली. पूण हे फावट शेतकारांक मेळ्ळें ते फकत आश्वासन. बाबून तांकां पणजे मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर बसकेक आपयल्ले. पूण देवळा फाटल्यान गाराणें घालपाची संवय ना अशें सांगून तांणी बाबूचो प्रस्ताव न्हयकारलो. आयज हांव हांगा येयला तो मुद्दम हेजे खातीर की तुमकां हे जे तुम्ही बसले आसात तो चर्चा हेजेर करपा खातीर हांव डिस्कस करपा खातीर आनी जो पर्यंत आमी मेळोन उलयनात तो पर्यंत सोल्युशन येयनात. सोल्युशन मेळोन उलोवपाक आयज पर्यंत हेजे तुमी काय म्हणटा की हेजे फुडें कितें करतले. आयज पर्यंत जे डिसिजन घेतले आसात ते सरकारान शेतकऱ्यां विशयी तांकां फेवरेबलच घेतले आसात. म्हणून तुमकां हांवें मंगळार म्हळ्यार डिस्कस करुया हांवें ताजे बसून जाय जाल्यार तुम्ही मंगळार जर न्हय दिसता जाल्यार सेवा कडेन हांव एडजस्ट मंडे पर्यंत कर म्हणटा. तुम्ही आमकां सांगता आसले आयज आमी तुमी कोणाले आयको येयला आनी कोणाले आमकां लेखी आश्वासन दिये आनी तुमी चला आयज जाल्यार मंगळार केन्ना आमचे तुमकां रावपाचें आमी रावतले. तुमगेली ती करता नाका हेणी कोण केला तेणी कितें केला त्यो आमकां नाका. आमकां प्रत्यक्ष आमकां लेखी दी आमी फायनल ह्याच डिसिजन सर म्हाका तुमगेले कोणाले आयले पयलीं आयकपाना. आमकां लेखी दी पर्यंत आमी आमची वचना ह्यो आमी डिमांड सरा कडेन दवरल्या. सर मान्य जाला. सरा
2 दीस आहे 3 दीस आहे सर सांगता मंगळा मग येता तिथून आम्ही तिथून हांग रावता सराकडे हांव माफी मागता आनी हांव चूक मागता सरान म्हाका ते 2 दिसां भितर मंगळा पर्यंत म्हाका तूं घेवन येवचो हांव हांग रावता तुका कांयच म्हागे ब्लेम ना तुजी सपोर्ट आसा सरकारा विरोधात काम करना कोणा हेचे ते तोमडी माना कोणा राजकारण्यात सपोर्ट नाका आनी कोणा नाका आमी शेतकरी म्हणून समाज फुडें लढपा आमी शेतकरी म्हणून समाज आसा तुजी फुडें लढपा आमी कोणाला राजकारणी नाका कोणाला पयशेकारा सपोर्ट नाका आयज आमी एक एक रुपी काढून हे पळय थंय आमी चिंतोवन घातली कडेन आसा आनी तेजेर आमी जगतले 2 दीस आमी भुकेताले 2 दीस तांदयताले 2 दीस आमी न्हिदे सुचतले म्हणून आमी वचपाना सरान म्हाका सांगपा जाय की केन्ना तूं लेखी घेवन येता तो पर्यंत हांव लागता तुमगेले आयले पयले आमी कोणाले आयकना हांवें डिमांड जे दवरले आमी सगळे हेणी शेतकऱ्यान दवरल्या ते डिमांड तूं आमकां लेखी घेवन ये. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 65 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या जाल्यार 83 जाण बरे जाल्यात. कोरोनाक लागून 2 जाणांक जीव होगडावचो पडलो. गोंयांतल्या सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 901 जाला जाल्यार भारतांत एका दिसा 18,000 नव्या कोरोना केसींची नोंद जाल्या. कोरोना केसींचो एकूण आंकडो 1,03,00,000 पावलो. एक्टीव केसी 2,50,000 पावल्यात. भारतात एकाच दिसात 18,177 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत 217 जाणांक मरण आयला जाल्यार 20,923 जाण बरे जावन घरा गेल्यात. भारतात आतां मेरेन 1,03,23,965 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. तशेंच 1,49,435 जाणांक मरण आयला. 99,27,310 दुयेंती बरे जावन घरा गेल्यात. कोरोनान घाम काडपाक लायिल्ली भारतांतली ही 5 राज्यां. महाराष्ट्र हे वळेरेंत पयल्या नंबराचेर आसा. थंय 19.38 लाख केशींची नोंद जाल्या. उपरांत कर्नाटकात 9.21 लाख, आंध्र प्रदेशात 8.82 लाख, तमिळनाडूत 8.19 लाख आणि केरळात 7.71 लाख कोरोना केशींची नोंद जाल्या. जगभरात एकाच दिसात 5 लाखा परस चड कोरोना केशींची नोंद जाल्या. संवसारीक केसींचो आंकडो 8,50,00,000 पावलो. 18.45 लाख लोकांक मरण आयला जाल्यार 6 कोटी लोक बरे जावन घरा गेल्यात. कोरोनान अवतिकाय करून सोडिल्ले संवसाराचे फाटीवयले हे 5 देश. अमेरिका पयल्या नंबराचेर आसा. थंय 1.98 कोटी कोरोना केशींची नोंद जाल्या. भारतात 1,03,00,000 लाख, ब्राझीलात 76.75 लाख, रशियेत 32.12 लाख आणि फ्रान्सात 25.95 लाख कोरोना केशींची नोंद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. कोरोना लसीकरण मोहिमेत लाभार्थी म्हणून स्वताची नोंदणी करून घेवपाची आसात जाल्यार ही बातमी बारीकसाणेन पळयात. भलायकी कर्मचारी आनी फ्रंटलायन कर्मचाऱ्यां खातीर लसीकरण मोहीम बेगीनूच सुरू जातली अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्र्यान सांगलें. लसीकरणा खातीर भलायकी केंद्रांचेर डोस दिवपा खातीर गरजेची तयारी नेटान चालू आसा. DCGIन सिरम आनी ऑक्सफर्डान तयार केल्ले कोविशिल्ड तशेंच भारत बायोटेक कंपनीन तयार केल्ल्या कोव्हॅक्सिन वासिनाक आपतकालीन स्थितीक वापराक मान्यताय दिल्या. लसीकरण मोहिमेत लाभार्थी म्हणून खंय नोंदणी करची ताची माहिती दितले. उपरांत सेल्फ रजिस्ट्रेशन मॉड्यूल जाहीर करतले. बायोमेट्रीक पद्दतीन तुमची नोंदणी जातली. उपरांत आधार कार्डाचेर लिंक आसलेल्या फोनाचेर तुमकां OTP येतलो. तशेंच तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान हातान फॉर्म भरपाक जाता. एकदां नोंदणी केल्या उपरांत लसीकरणा खातीर तुमकां वेळ आनी तारीख मेळटली. थेट नोंदणीची सिस्टम आसची ना. नोंदणी केल्ल्या लाभार्थ्यांकूच वासीन मेळटले. गरजेची कागदां: आधार कार्ड, ड्रायव्हिंग लायसन्स, हेल्थ इन्शुरन्स स्मार्ट कार्ड, मनरेगा जॉब कार्ड, पॅन कार्ड, बँकेचे वा पोस्ट ऑफिसाचे पासबुक, पासपोर्ट, पेन्शन कार्ड, मतदान कार्ड तशेंच सरकारी सेवेत आसल्यार तुमचे ID कार्ड वापरूं येता. कोणाक मेळटले वासीन? भलायकी कर्मचारी, फ्रंटलायन कामगार, 50 वर्सां सकयल्ल्या लोकांक, कोरोना हॉटस्पॉट जाल्ल्या वाठारांतल्या लोकांक, उपरांत बाकीच्या लोकांक वासीन मेळटले. कोमॉर्बिड कंडिशनांतल्या 50 वर्सां सकयल्ल्या लोकांक वासीन मेळटले. सकाळी 9 ते सांजे 5 मेरेन लसीकरण मोहीम चालू आसतली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. शेनवारा वास्को आयोजीत केल्ले टाय ब्रेकर फुटबॉल सर्तीत सड्यावयलो फारिया स्ट्रायकर्स पंगड जैतिवंत थारलो जाल्यार C ओव्हर 6 पंगडाक दुसरी सुवात मेळ्ळी. ब्लास्ट बॉयज ऑफ ओरेलो आनी बेलबाय क्लबान हे सर्तीचे आयोजन केल्ले.
तुम लोग पड़ा हुए ह्यो आयज आमचो टुर्नामेंट फर्स्ट ऑल गोवा टाय ब्रेकर 2 a सायड ऑर्गनायज बाय बास्ट बॉयज ऑफ ओरुले एंड बेलाबाई. ह्यो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक आमकां आमचे यंग भुरग्यांनी तशेंच व्हडले सिनियर्सान आमकां आदार दिल्लो आहा आनी ह्या फर्स्ट टुर्नामेंटाक आमकां बरोच रिस्पॉन्स मेळिल्लो आहा. खुबश्यो टिमी येयल्यो, भायसून मडगांवसून टिमी येयलेल्यो आनी हेजो फर्स्ट प्रायज जावन आसा 20,000 आनी रनर्स अप आसलेले 10,000. रनर्स अप जावन आसा हेजे फारिया स्ट्रायकर्स फ्रॉम सडा आनी रनर्स अप किशोर बॉयज फ्रॉम बायंडा. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान श्यामचारी. गोंयांत 6 आनी 7 जानेवारीक पावसाचो शिवर पडूं येता. फुडले 3 दीस तापमान सामान्यच उरतलें, मळब निवळ आसतलें. चडांत चड तापमान 34 ते 35 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 ते 24 डिग्री सेल्सियस आसतलें. गोंयांत आयतारा वातावरण सुकें आशिल्लें. उत्तर गोंयांत उण्यांत तापमानात तितलोसो बदल जाल्ल्याचें दिसून येवंक ना. पणज्यात सगळीं उणें 21.8 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाली. वातावरण सुकें आसतलें, मळब नितळ आसतलें. चडांत चड तापमान 34 ते 35 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 ते 24 डिग्री सेल्सियस आसतलें. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार. गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. कोरोनाच्या काळात घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.